I spoke to the PWD roads guy. He's sending one of his engineers and he's also coming. So I will tell, see, I cannot wait now for collector's order or for deputy collector's order. I will start breaking the building now the moment PWD says it's okay. And then we can follow the procedure later. Because now it is an imminent risk of falling. Nobody's life should be risked because of procedure. So we'll stay here until it gets... Second building is indication that there will be collapse. But it's better to break it now only instead of waiting for the... See, that is another building also that might... And who has injury? Nani kaun na mara? Main someone was staying there. Nobody itni ghar affected. It was abandoned only there. Okay. Nobody was staying inside luckily. Okay. That is another building also we have to look at over there. We'll see. It is already in disaster list, no? Yeah, it is already in. Yeah, that place. So, long two more are there over there on the way only. Yeah, so everything will get thing. I have to check and see if they have stability reports done for those buildings. If they are done, then we will ask collector and deputy collector. Right now, everyone is vacant from here. Yeah, so we've asked the police to remove the people from the houses, just in case, as a precaution. Okay. Or at least until the work's done. Once the building comes down, then once we clear the building down, then it will be fine. Okay. Then I'll send my trucks and everyone to clear everything also. Yeah. Thank you. आणि माझं चलो थिंगी खेळटालो म्हणून म्हाका म्हणाली आणि हांव बाबू पळोवपाक ही म्हाका सटकून म्हणाली बाबू बिल्ली म्हणाली सामकी मुगो कोपचे पडटा आणि हे जाता म्हणून बोडान कशें पडया तसो आवाजूच येवंक लागलो पडटा ही तितल्यान म्हटलें हे सांगले सगळें म्हटलें आमी सगळें सामान आमचें कितें आसा तें करुया म्हटलें आनी भायर सरुया म्हटलें बेगिना बेगिना अशें कंप्लेन वचून करुया म्हटलें बाबा वयताले सेकंड सॅटरडे न्हू ती बंद न्हू मागीर कितें करतलें पळयलें जाल्यार फोन केलें कोणाच ना कोणाच दिन म्हणलो आतां बाबू ना म्हणलो भायर गेलो गेला म्हणून आनी तितल्यान आमचें कितें जालें मागीर म्हटलें हेका म्हटलें तशें जालें आमी म्हटलें आतां वचूया घरा येवया म्हटलें घरा येता जाल्यार आमकां न्यू फोन येयलो बिल्डींग पडली म्हणून सांगलें आनी स्टार्टींग कितली घरां आसतात टोटल तुमचे आमची आमी दोग जाण आमी सकयल दोग जाण भाव दोग जाण वय जावता दोग जाण सकयल रावता आनी तेवटेन तिंकां फॅमिली खूब हें आहा म्हणजे भंयूच कसो आनी ते मिल्ली मदीं न्हू येवटेन तिंकां सामको भंय कसो आतां आमकां सगळ्यांक ती दोगांनी आमी तिगांक आमच्या सगळ्यांक आतां हेणी बाबूच्या चेड्यान आतां आमकां हॉटेलांत बूक हें दिला बूक हें केला हॉटेलांत रावपाक हें दिला बूक केन्ना पर्यंत बीन असं ते आता तेणी दोन दिसां खातीर सांगला म्हाका आमकां तेणी म्हणून आतां पळया न्हू कितले आनी बिल्डिंगाचें काम केन्ना जातलें अशें बी कितें विचारलां ना ना तशें तेणी कांयच सांगूंक ना आमकां केन्ना बी क्लियर बी जातलें तशें कांयच ना म्हणागले आनी तरी पूण तुमकां आमी सगळें तुमचें घर सेफ म्हणजे अशें कांय तुमकां हें करी जायना तशें आमी मोडटा म्हणून सांगलां तेंच्यांनी आनी प्लस डॅमेज सपोज जालेंच जाल्यार तुमकां आमी दिताय सांगलां तें सांगलां तेंच्यांनी आमकां